देवाची विधी सूर्या वेता कुशल काय सोदोस म्हाका दितोल्या देवाची विस्वास दवरून हांवें देवाची हांवें सगल्यांक तुमकां आयचो दीस बरो मागता. तसोच आयचो आख्खो सुमान हो भाग्यवंत आंतोनीन आमकां राखूं आनी सांबाळूं सगळे पिडेंतले पयस दवरूं म्हूण मागता. ह्या आयच्या मिसांत आमी मागतले मारियो बार्रेटो ताचो बर्थडे ताचे खातीर मागुया. तशेंच एडविनो डायस दुनिया देवाक दिन वाचता आनी कितें भाशेन आयज म्हयन्याचो उगडास करतात बॉम्बेची जॅक्सन मास्कारेंजस आनी लुड्स आल्फॉन्सो भाव भयणां गेल्या म्हयन्यान सोंपलीं. तांचे खातीर गिरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी जायत्यांनी आपली मागणी दिनवासणेची घालूंक लायल्यान एकली वस्तोरी आपले दुवेचें लिवर ट्रान्सप्लांट करूंक जाय डॉक्टरान सांगलेली आनी भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन हें सगळें नश्ट पयस जाल्ल्या खातीर तें करूंक पडूंक ना. भाग्यवंत आंतोनीची मजत मेळ्ळेल्या खातीर दिन वाचता. तशीच आनीक एकली वस्तोरी आपल्या गोरकाराची बोट तुफानाक सांपडून बुडलेली गोरकार सालवार जाल्ल्या खातीर उपकार आठयता. नावेलीची एक वस्तोरी 5 वर्सांच्या आपल्या भुरग्या खातीर ताची पिडा बिगडलेली आसा. त्रातामेंट चलता खेरीत भाशेन मागूंक लायता आनी जायत्यांनी आपली खेरीत भाशेन हे पिडे खातीर मागूंक लायलां. तांचे खातीर हेरूय तांची इतिहासां आसात तांचे खातीर खेरीत भाशेन मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबेही आसूं. बोगाड भाव भयणीनो, सोबीत गायन मिसाचे सुरवातेक आमी गायलां देवाचे वेदी सोर्यां वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितल्या. देव बरेपण दिवपी खुशालकाय दिवपी देव विस्वाशी आनी ह्याच विस्वासान आमी जियोंक आमकां दोनी देव आयच्या दिसा खेरीत भाशेन आपल्या पयल्या वाचपांतल्यान आपल्या उतरांतल्यान दोनी देव आपणा भाशेनूच जावंक आपयता. ते म्हळ्यार ताच्या उतराक आमी विस्वाशी रावूं, ताचे देखीन आमी चलूं, ताचे भाशेन आमी बरेपण दुसऱ्यांक वांटूं. असलें जिवीत जियोंक ह्या मिसाचे भेटींतल्यान भाग्यवंत आंतोनीक फुडें घालून आमकां भरपूर कृपा आनी बळ ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. देवाची उदारपणान फावो केल्लीं जायतीं साबार देणी आमी घेतल्यान पूण आमच्या जिवितान ही देणी दुसऱ्यांक वांटूंक दुसऱ्यांक ती आमी उपकाराची जावं आदाराची जावं आमी चुकल्या. या आनी हेर साबार चुकीचें कालतिकायेन बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर्वपदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे बेसत भाग्यवंत सदांच कुवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना माग. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक.
Sumia kakutku, sumia kakutku. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, आमचो संवसार तुजे मांडावळी प्रमाणे चलून तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुजे पवित्र सभेक सवस्कायेन तुजी भोक्ती करूंक मेळूं. हो संतोष भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सिरेकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सुमूट पाळटा तो मनीस जायते येवन भेटयता. आज्ञा पाळटा तो मनीस शांतीचे येवन भेटयता. उपकार आटयता तो बऱ्या पिठाची भेटवणी करता आनी वीख दिता तो वाकान्नेचो येवन समोर पिता. खोटेपणांतल्यान तूं पयस सरशी जाल्यार सर्वेस्पराक तूं मानवतलोय. ओ प्रमाणीकपणान सोडशी जाल्यार फारीकपण तूं दितलोय. रित्या हातांनी सर्वेस्परा मुखार येवं नाका, कारण ह्यो सगल्यो वस्तू सुमूर्ती पोरमणे तुवें करूंक जाय. प्रमाणीक मनशाची भेटवणी वेदी मागता आनी तिचो पोरमोळ भोव व्हडत्या देवाशी चडत वेता. शिगुनी मनशाचो येवन देवाक मानवता आनी ताचो उगडास सदांच उरतलो. उदारपणान सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. तुज्या वावराचें प्रथम फळां भेटोवंक इमटेपण करूं नाका. हास्त्या तोंडान सगल्यो तुज्यो भेटवण्यो कर आनी कुशालकायेन तुजो दावो वांटो दी. भोव व्हडत्या देवान तुका दिल्लें तशें तुजे कोवेती पोरमणें उदारपणान तुवें दी, कित्याक सर्वेस्पोर बऱ्या मापान फारीक करता. 7 पावडी ओदीक तो तुका दितलो. लोन्स ताका दिवं नाका, तो ती घेवचो ना. ओ प्रमाणीक योजनाचेर तुजो बावाट दवरूं नाका, कित्याक सर्वेस्पोर एक नितीदार आनी मनशांची तोंडां पळोवन तो नीत करिना. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण आमी दाखयतल्या. सगळीं एकदां म्हणुया. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण आमी दाखयतल्या. योद करून म्हजो कोरान मानून घेतेली म्हजे पोचेक म्हजे मुखार जमून हाडात. देव आपुणूच नीत करूंक वेता, देखून मोलोप ताचें नितीवंतपण परगट्टा. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण आमी दाखयतल्या. आयक म्हजे पोचे, सांगता ते आयक. इस्रायला, तुजे विरुद्ध रुजवात दिता. हांव देव, होय तुजो देव. तुज्या योजनांनी कसली चूक म्हाका मेळना. तुजे होमू बी सदांच आसात म्हजे मुखार. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण आमी दाखयतल्या. दिदवासनेचो येवन देवाक भेटय. भोव व्हडत्या देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळ. मागीर म्हाका आकाताच्या दिसा उलो मार. हांव तुका निवारतलों आनी तूं म्हाका मान भोवमान दितलोय. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण आमी दाखयतल्या. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, Soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy.
बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासता कित्याक सोर्गींच्या राजाचे गोठ तुवें ल्हानांक उक्ते केलाय. Soy sorvesporak, Soy sorvesporak, soy, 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 soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy, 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 soy. Sorveșpor tuमचेई सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका आसुम्या. पेद्रोन तोंड घालून जेजू कशें म्हळें, पळय आमी सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. जेजून जबाब दिलो, हांव तुमकां खरें सांगतां, कोणूय म्हजे पासत शुभ वर्तमाना पासत घरदार भाव भयणी आवय बापूय भुरगीं बाळां वो शेतां बाटां सांडीत जाल्यार आतांच ह्या काळांत धुमाड्या बराबर तो घरां दारां भाव भयणी आवय बापूय भुरगीं बाळां आनी शेतां बाटां एकाक 100 घेतलो आनी येता त्या काळांत सासणाचें जिवीत जोडटलो. पयलीं आसात तीं 12 जाणां निमाणीं जातलीं आनी निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आशीष भोरे हो एक तरणाटो थोडी वर्सां जालीं पुना हांगासर ह्या शारांत नोकरी करून आसा. ताणें एक धाकटो असो रूम घेतला विकतो. त्या रुमान तो रावता आनी एक कंपनीन धाकटेशें काम करता. गेल्या वर्साचो असो तो एक अनुभव सांगता आपल्या जिवितांतलो. तो म्हणटा, गेल्या वर्सा कितें आपल्या जिवितांत भोगणार जालें ताची तो खबर सांगता. तो म्हणटा आपलो रूम आसा, त्या रुमाचे लागींच एक पानपट्टी विकपाचें एकल्याचें दुकान आसा. ताचें नांव शकील शेख. हो बिहारी मनीस म्हणटा फाटलीं 30-35 वर्सां जालीं पुना येवन थंयसर इस्थायीक जाला आनी हो धाकटोसो गाडो आपलो पानपट्टेचो तो चलयता. शकील शेख आपल्या रुमाचे लागींच ताचें तें तो गाडो, ताचें तें दुकान. आनी आपूण केन्नाय बाजारान वयता तेन्ना ताच्या गाड्या लागच्यान त्या दुकाना लागच्यान पानपट्टेच्या आपूण वयतालो आपलो तो वाट. आनी तो आपणाक हात दाखयतालो पयलो, आपूण वळखनासले. पसरकार म्हणटकूच सगल्यांक बरेपणान चलप, हाय बाय. ताणें आपणाक पयलें हाय बाय करपाक सुरवात केली आनी आपणाकूय ताचो स्वभाव बरो लागलो आनी आपुणूय मागीर ताचे थंय उलोवंक लागलो आनी आमची एके भाशेन इश्टागत कशी जाली म्हणटा ह्या पानपट्टीवाल्याच्या दुकानाचेर. शकील शेख आशेशी. आनी आपूण बाजारान वयता तितलेय फावट 10-15 मिनटां ताचे लागीं गजाली करतालो आनी मुखार वयतालो. गेल्या वर्सा हे पिडेक लागून म्हणटा तालेबंदी जाली, लॉकडावन, सगळे वेव्हार बंद. आनी त्या समयार म्हणटा आपली शिरवीसूय नोकरी गेली आनी आपूण ह्या शारांत उरलो. बोल्सान कितें आसलें तें थोडे दीस म्हणटा चलयलें
पण सदां म्हयन्याच्या म्हयन्याक घरा आपूण दुडू धाडटालो चुकोन आसतना आनी थोडे आपल्या देस्पेजाक दोत्तालो ते म्हणटा हातीन आसले ते थोडे दीस चलयले म्हणटा. मागीर उपाशी रावपाची पाळी आयली. ज्या खाणावळीन आपूण जेवण जेवतालो दनपारचें सकाळचें वो नास्तो करतालो दोनूय जेवणां, त्या खाणावळकाराक आपणे विनंती केली म्हणटा आपूण मातशें उदार तुका दिवंक जातलें जेवण आपणाक. तो म्हणूंक लागलो ना रे बाबा, आपली खाणावळ व्हडली न्हय, हांव बेश्टो सादो मनीस, उदारीचेर तुका जेवण दिवंक म्हजे लागीं घडचें ना. ताणें म्हणटा अशें सांगलें आनी ताची ती खाणावळ आपली बंद जाली म्हणटा. आनी ही खबर म्हणटा ह्या शकील शेख ह्या पानपट्टी विकतेल्या दुकानदाराक कळ्ळ्या उपरांत आपली दुसऱ्या दिसा ताणें सकाळचो नास्तो आनी दोनूय जेवणां दनपारचें आनी रातचें जेवण तो धाडूंक लागलो म्हणटा. आनी आपणाक तें बरें दिसना जालें फुकट ताचें घेवन खावपाक, कित्याक तो व्हडलो बिझनेसमॅन पानपट्टी विकपी मनीस, सादी इश्टागत आमची. आनी हें सदांच चुकोन आसतना सकाळचो नास्तो दनपारचें जेवण रातचें जेवण तें आपणाक बरें दिसना जालें. आनी देस्पेजाकूय वयल्यान कितें दितालो. आपणें ताका सांगलें म्हणटा पळय म्हाका सर्वीस मेळटोच दुसरी, आतां ही सर्वीस गेल्या हांव तुजें इल्ले इल्ले करून पयशे फारीक करतलो. तेन्ना ताणें सांगलें म्हणटा पळय हांवें तुका हें दिलां तें दिता तें एक इश्ट म्हूण, तें फारीक करपाक पत्तें घेवपाक तुजे लागच्यान न्हय, तूं अडचणीक सांपडला आनी म्हजो कायदो तुका मजत करपाक, आनी म्हजे लागीं ही घडटा जाता ते भाशेन हांव करता. दुडू दिवपाचें तूं नांव घेना काय पत्तें. आनी हें आमी थाराव घेतलो आमच्या घरच्यांनी, बायलेन आपल्या आवयन आनी भुरग्यांनी, ही तुका सर्वीस मेळोसर आनी तुजें पयलें पगार तुज्या हातीन पडोसर आमी तुका जेवण नास्तो सगलें दर दिसा दितले हांव, आनी तुज्या देस्पेजाकूय कितें तुजो खर्च करपाक तेंय दितलें हांव. अशें म्हणटा ताणें सांगलें. आनी सुमार 4 म्हयने ह्या पानपट्टी विकतेल्या शकील शेख ह्या आपल्या इश्टान 6 जाणांचो तांचो कुटुंब म्हणटा तो पोसचे पसून आपणाकूय सातवो, आपुणूय तांचो फामिलीचो वांगडी कसो आपणाकूय 4 म्हयने ताणें आपली काळजी घेतली म्हणटा. कोण सांगता हो आशिश भुरे हो तरणाटो. आनी ह्या मनशाचें म्हणटा शिकप ताका आवडलें ना. बिहारी तो, शिकप कांय ना आवडलें. ताचें गिन्यान ताचें तत्व फिलॉसॉफी म्हणटा व्हडली. तो म्हणटा देव म्हाका शक्ती दिसर दुसऱ्यांक आदार करपाक हांव तो करतलो, म्हजे लागीं कांय ना व्हडलें, पूण देव म्हाका ही शक्ती दिसर ही हांव मजत दुसऱ्यांक करीत रावतलो, तुकाच न्हय गरजेवंतांक. कोण सांगता एक पानपट्टी विकतलो मनीस शकील शेख बिहारी. आनी हो आशिश भुरे हो तरणाटो म्हणटा जायते जाण म्हणटात देवाक कोणें पळयला, देव खंय आसा, पूण आपूण सांगता म्हणटा देव आसा, आपणें देवाक पळयला खंय ह्या शकील शेख ह्या पानपट्टी विकतल्या दुकानदाराच्या रुपान आनी ताच्या घरच्यांच्या रुपान हांवें देवाक पळयलो ह्या फाटल्या 4 म्हयन्यांनी, ताचो अनुभव घेतलो. बगाड भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत असलीच सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप तें 35वें सूर 1 ते 15 ओळ, चॅप्टर 35 1 to 15 वर्सीस. बरी शिकवण, सादी उतरां थंयसर आसात. दोनी देव म्हणटा तूं भीक दिता तो वाखाणणेचो योद, उपकार आठयता तो बऱ्या पिठाची भेटवणी करता, आनी भीक दिता तो वाखाणणेचो योद्न समोर भिता. रित्या आतांनी सर्वेश्वरा मुखार येवं नाका, कारण ह्यो सगल्यो वस्तू सुमूर्ती प्रमाणे तुवें करूंक जाय. देवाशीन म्हजेशीन येताय तेन्ना, देवाशीन वयताय तेन्ना रित्या हातांनी वचो नाकाय, भरलेल्या हातांनी वच. देवान तुज्या हातांत उटयेन कितें घातलां तें घेवन वच.
तुज्या वावराची पयलीं फळां फर्स्ट फ्रुट्स भेटोवंक इमटेपण करूं नाकाय, चामटेपण करूं नाकाय. आस्त्या तोंडान सगल्यो तुज्यो भेटवण्यो कर आनी खुशालकायेन तुजो 10वो वांटो दी. 1/10 हो तायत आमी म्हणटा. बोवर्त्या देवान तुका दिलां तशें तुजे कुवेती प्रमाणें उदारपणान तुवूय दी. कित्याक सर्वेश्वर बऱ्या मापान फारीक कोत्ता. 7 फावटी अदीक तो तुका दितलो. काय बरीं उतरां. देव तुज्या रिणान रावचो ना. देव तुज्या रिणान रावना. ती 7 फावटी तुका भरून दितलो. ही स्तोत्रान 23व्या-5व्या वळीन आमकां बरें मेळटा. यू प्रिपेर अ बँक्वेट फॉर मी. You welcome me as an honored guest and fill my cup to the brim. दोनया देवाची हे स्तोत्रान आमकां 23व्या-5व्या वळीन मेळटा. ताचो अर्थ जावन आसा, तुवें म्हाका व्हडलें जेवण तयार केलां, म्हजो कांसो भरोन वता. देव दिता तें बरोवन वतसर 7 फावटी तो तुका दितलो. तूं कितें बरें करताय, उदारपणान दिताय पळय तें. आनी हो पानपट्टीवालो तेंच जिवितान करता. आनी जायते असले मनीस आसात. हे मनीस कितें सांगता, संवसारांत आयल्या ते आमी दिवपा खातीर, पोटलो करपा खातीर न्हय, सांबाळपा खातीर न्हय, दिवपा खातीर. आनी तो शकील शेख हो पसरकार हो पानपट्टीवालो म्हणटा, जो मेरेन देव म्हाका आदार दितलो, शक्ती दितलो, ताकद दितलो दुसऱ्यांक आदार करपाक, तो मेरेन हांव आदार करतलो. हें सादें ताचें तत्व. पूण जाण महान जाणवायेन भरलेलें. आनी ह्या वाचपान दोनी देव असलेंच करूंक आमकां आपयता. एकलो जाणार मनीस म्हणटालो, ये हाथ नहीं मारने को नहीं मांगने को, सिर्फ काम करने को, दान देने को. काय बरी उतरां. हे हात दिल्यात ते मारपाक, दादागिरी करपाक, किजिलां करपाक, झगडीं करपाक न्हय, मागपाक न्हय, भीक हो उशणे दिरे दिरे करून. ये हाथ नहीं मांगने को, नहीं मांगने को, नहीं मारने को, नहीं मांगने को, सिर्फ काम करने को और दान देने को. काम करपा खातीर हात दिल्यात आनी दान करपाक. हे दोन वस्तू खातीर ताचो वापर करपाक देवानी हात दिल्यात म्हूण हो जाणार मनीस आमकां सांगता. मागपाक वो मारपाक न्हय. जायते फावट आमी हेंच मागोन, जायते जाण आसात मागोन येतात. देवान आमकां शक्ती दिल्या काम करपाक आनी दान करपाक. तुजें दान दिताय तेन्ना इमटेपण करूं नाकाय. आस्त्या तोंडान तुज्यो भेटवण्यो कर. गिव गॉड वॉट्स रायट, नॉट वॉट्स लेफ्ट. देवाक दिताय तें, वो दुसऱ्याक बरें कोत्ताय तें उरलेलें सुरलेलें दिवं नाकाय. गिव गॉड वॉट्स रायट, नॉट वॉट्स लेफ्ट. जायते फावट आमी उरलेलें सुरलेलें दुसऱ्यांक, देवाकूय आमी जायते फावट दिता. आमच्या बोलशींनी मिसार पयशे पडटा ते जायते फावट पिंजलेले आसतात. सॉयल्ड नोट्स मेळ्ळे, हातीन पोत्यान घेवपाक वीट दिसता मेजपाक, तसले चलनान, कोंताय येयनान पळय तसल्यो. आमचे कोंकणी भाशेन एक म्हणणी आसा, आकुळलेली गाय आपा भटाक. आदल्या काळार लोकां लागीं पयशे नासले, लोक कितेंय सागवाती दिताले. भट हो हिंदूचो पाद्री कसो पुजारी, आनी तो कोणाची पुजा केली म्हणटकूच लोकांक पयशे दिवपाक जाय, लोक सागवाती दितालो आदल्या काळार. कोणा लागीं कितें मन जात आसा जाल्यार मन जात. आकुळलेली गाय आपा भटाक, कोंता येयनासलेली, दूद दिना तसली गाय आपा भटाक दान दिलां. आकुळलेली गाय आपा भटाक. काय बरी म्हणली.
कोंता येयना ही गाय फायद्याची न्हू ती भटाक दिल्या म्हणल्यार देवाक दिल्या आमचें काम जालें पुजा करून घेतली आनी भटाक ही गाय तिचो कसलो फायदो ना पळय तसली फकत तेका कांय तण घालपाचें आनी पोसपाचें तसलें नाका उरलेलें सुरलेलें देवाक व दुसऱ्यांक दिताय तें बरें आनी सारकें दी जर आमी एकामेकाच्यो गरजो वळखल्यो जाल्यार एकामेकाची प्रार्थना शार्ती पावयल्ली जाल्यार देवा वयलें जाय तें वजें उणें जावपाचें देवाचेर आयज सगलो भार देवूच घेवन आसा देवान करचें आमी न्हय जायते फावट आमचें चिंतप अशें जाता एकामेकाच्या उल्याक कान दिल्लो जाल्यार एकामेकाची गरज वळखली जाल्यार देवा वयलो भार आमी देवा वयलें वजें जाय तें उणें करपाचें आनी हेंच आमचो भाग्यवंत आंतोन आमकां शिकयता दुसऱ्यांक उदारपणान देवान दिल्लें सगळें ताणें दिलें आपले कुर्नेंतल्यान तो श्रेश्ठ व्हड जालो महान जालो मिलाग्री कोत्ता म्हूण न्हय जेजू मिलाग्री केल्यो जायत्यो जेजून उदकाचो सोरो केलो बुडटेल्यांक वाटायले आपल्या शिसांक तुफान बोन थंड केलें ह्यो वस्तूंनी जेजूक मिलाग्री खातीर व्हड करपाची गरज ना जेजू व्हड जालो आपले कुर्नेंतल्यान बऱ्या कुर्नेंतल्यान दुसऱ्यांक आदार करून दुसऱ्यांक मजत करून सांतांतूनय तेंच केलें मिलाग्री कोत्ता म्हूण तो व्हड न्हय हें जें पयल्या वाचपांत आमी आयकलां आस्त्या तोंडान ताणें सगळें दान धर्म केलें आपणाक दिल्ले सगळे गूण जेजू आपले कुर्नेंतल्यान व्हड जालो न्हय मिलाग्री वरवीं आनी मिलाग्रींनी ताका व्हड करपाची गरज ना कुर्न्यांतल्यान हे सादें मनीस हो पानपट्टीवालो कुर्नेंतल्यान व्हड जालो आयज संवसारान कोण सुखी आसा शिक्षण घेतलेलो जाणार मनीस पयसो आसलेलो दुडू आसलेलो मनीस सुखी आसा मोटर गाडी आसलेलो सुखी आसा बिल गेट्स मार्क झुकेरबर्ग हे दान करतात आपले कितलेशेच वांटे टक्के आपल्या येणावळींतले कित्या खातीर नारायण मूर्ती ऑर्फनेज चलयता अनाथ आश्रम आनी जाणट्यांचो आश्रम चलयता कित्या खातीर समाजा खातीर बाबा आमटे असोच वावुरलो इमटेपण बामटेपण केलें ना दुसऱ्यांचें दूख उणें करपाक वावुरलो दिलें दिता तें घेयात फावो तें दियात आमी फकत देवा लागच्यान जायतीं देणी घेता दिवपाकूय आमी शिकया फावो ती अशें एक बरोवप हांवें बरें म्हाका लागलें जीवन सूख दुखाची जाळी त्यात अडकले मानव कोळी एकाने दुसऱ्यास गिळावे हाच जगाचा न्याय करा रे जीवनातल्या मुसाफिरा काय बरी उतरां जीवन सूख दुखाची जाळी जिवीत म्हळ्यार सुखाचें दुखाचें जाळ तातूंत आडकल्यात मानव कोळी मानव म्हळ्यार मनीस आनी कोळी म्हळ्यार स्पायडर माऊली वो वाणी वो कोळी एकानी दुसऱ्याक गिळावे एकल्यान दुसऱ्याक खावपाचो गिळपाचो होच हाच जगाचा न्याय खरा होच हीच रीत म्हणटा संवसारान चलता रे जीवनांतल्या मुसाफिरा तूं जपून पावल टाक जरा काय बरी उतरां जिवितांतले आमी सगळे वाटसोर स्थितीदान आमी चोत्रायेन पावल घालया गिळया नाका एकामेकाक पावया पोरवोरी म्हापश्यांत हांव आमी पणजे येता तेन्ना ह्या रस्त्यार पोरवोरी पावतोच एक पेट्रोल पंप आसा आनी ह्या पेट्रोल पंपाशीन सकाळच्या वेळार वो आख्खो दिसभर एक वायरीचेर लायटीच्या शेकड्यांनी पारवे आसतात
कोणी म्हापशांतान पणजे वयता तेन्ना ते पारवे थंयसर दिश्टी पडटले. थंय एक गॅरेज आसा. ही गॅरेज एकलो काश्मीरी चलयता, ताचें नांव ब्रिज भूषण शर्मा. तो फाटलीं जालीं सुमार 40-45 वर्सां ह्या पारव्यांक वाऱ्या वयल्या खावड घालता. सकाळच्या 5:30 हे पारवे थंयसर तांची भिरीच येतात. 8 वरांचेर परत तांकां तो खावड घालता. थंयसर एक तांची परत 8 वरांचेर सांजेच्या 5 वरांचेर सुमार 50-60 कील खावड तो दर दिसा ह्या वाऱ्या वयल्या सुकण्यांक गावयता. शेकड्यांनी ओसारांनी ताणें ह्या पारव्यांक फाटलीं 40-50 वर्सां जालीं हें तो काम करता. तशींच रस्त्या वयर अशीं भोंवतेली येडगीं मनजाती गोरवां तांकांय तो खावड घालता. थंयसर गोरवांय दिसतलीं. रस्त्या वयलीं सुणीं थंयसर तांकांय तो खावड घालता. सुमार 50-60 कील. आनी हें सद्दां तो करता. ताचे गॅरेजीन वावुरतले ही खावड घालतात. हांवें जायते फावटी वाटेंतल्यान वयताना पळयलां ती खावड घालता. आनी कोण कोण थंयसर मनजाती पारवे कितले आसतात पळय ते, आनी तुमी वयताना पळोवचें. गोरमेच्या दिसांनी उदकाची गरज सुकण्यांक व मनजातींक टँकरांनी उदक हाडून ती सोय तो करता. पावसांनी तांकां खूंय उदक मेळटा. आनी हे पारवे तो जागो सोडिना आख्खो दीसभर ते थंयसरूच आसतात. आनी सकाळच्या 5:30 8 वरांचेर आनी 5 वरांचेर गर्दी सारकी ह्या पारव्यांची थंयसर आमकां दिश्टी पडटली. हो मनीस पळयता. मनशांकूय जायत्यांक तो आदार करता, गरजेवंतांक. तो म्हणटा आपूण कोणूय आदार मागूंक येयलो आपूण दिता. तो कितें कोत्ता तें आपूण ताका विता. तें ताचें म्हजें काम फकत दिवपाचें ताचें. आनी तो म्हणटा ताचें चिंतप कमायलेल्या 4 पयशांतल्यान मजत करून चड आशेची अपेक्षा बाळगिनासतना जण एकल्यान जिवीत जियोवपाचो प्रयत्न केल्यार समाधान मेळटलें. म्हाका मेळटलें आशा वस्तूंची करिनासतना वावुरल्यार जिवितांत समाधान मेळटलें. जिवीत सोंपेपणी जियोंक येता अशें तो म्हणटा. आस सोडून दुसऱ्यांक मजत करप, मनशाच्या बरेपणाची आस धरप, सगल्या प्राण्यांचो मोग करप होच खऱ्या जिविताचो सुखी जिविताचो मार्ग आसा अशें हो ब्रिज भूषण शर्मा हो गॅरेजवालो पर्वरीचो पेट्रोल पंपा लागचो हें ताचें तत्वज्ञान ही फिलॉसॉफी. हे काश्मीरी हे बिहारी हें असलें जिवीत दिवपाचें. आमी संवसारांत आयल्या तें पोटलो करपा खातीर न्हय, जियोवपा खातीर, दिवपा खातीर हें आमकां शिकयता. आनी हाचें सिराकाचें पुस्तक तेंच आमकां सांगता. आनी ह्या दिसांनी आमकां जायती संदी मेळ्ळ्या. हे पिडे समयार जायत्यांनी आमी दुसऱ्यांक मजत केल्या, आदार केला. हे पिडेक सांपडलेल्यांक पावून हें आमचें एक बरें काम, ही बरी संदी. आनी आमी जायत्यांनी आमी वगडावूंक ना आनी करीत आसा. ह्या समयार व्हडले व्हडले मनीस लिपोवन भोंवतात. पयशांवाले जे सामान्य लोकांच्या कुस्तार वयर सरल्यात. आपली तुंबडी तांणी भरल्या. चित्रपट कलाकार, फिल्म स्टार, खेळगडी जावं ते फुटबॉल जावं ते क्रिकेटवाले, गावपी व्हडले व्हडले सिंगर्स, क्रोनर्स तांची खबर ना. ह्या दिसांनी ह्या पिडेक लागून ऑक्सिजनाची ऑक्सिमिटर वो ह्या वस्तूंची गरज आसली. लोक ऑक्सिजन करून तडफडून लोक मरता जाल्यार ह्या मनशांक पडूंक ना. लोकांच्या कुस्तार हे वयर सरल्यात. फिल्म स्टारान 3 खान आसात. हे खानूय फुडें सरूंक ना. अमिताभ बच्चन कितें आदार करपाक ह्या समयार कोणाक दुबळ्यांक पावपाक आपूण कितें दान धर्म करतलो ताचेंय नांव ना. आजून तो वावुरता फिल्मान. सचिन तेंडुलकर म्हणटा आपूण प्लाझ्मा दिता म्हणल्यार रगत दिता पूण हें दिना, नांव ना. चामडी दिता पूण दमडी दिना. इतलें तांचे लागीं आसा. ह्या समयार लेगून
ते खंय दिश्टी पडना. लोकांच्याच कुस्तार ते आयज वयर चल्ल्यात, फिल्म स्टार जाल्यात, खेळगडी जाल्यात, आयज ते लिपल्यात आनी सामान्य लोकांक, साद्या लोकांक, सादोच लोक पावून एकामेकाची गरज ह्या काळार भागयता. हीच आयच्या सिराकाच्या पुस्तकान आमकां वाचूंक मेळटा, नियाळूंक मेवता. ते म्हळ्यार तुजे कुवेती पोरमणी उदारपणान तुंय दी, कित्याक सर्वेश्वर बऱ्या मापान फारीक करता, 7 पावटी अदीक तो तुका दितलो. असलेंच आमचें तत्वज्ञान, असलेंच आमचें जिवीत आमी जियोंक बागेवंत आंतोनीचो आदार घेवन आमची फुडलें जिवीत आमी जियोंक भरपूर मजत आनी कृपा मागून मिसाची भेट फुडें व्हरूया. सर्वेश्वर म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बळिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. सर्वेश्वरा आमच्या कोनवाड्या बापा, तुजी भोक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय. तो गोवाचो उंडो आनी दाकाचो सोरो तूंच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचे भोक्तीचें इनाम स्वर्गार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या स्वामिया वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. आमची काळ जाऊ बारूया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या स्वामिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभरमतांव, जिव्या बावडतान ताचें पुनर्जेवणपण परगट्टांव, थीर परवाशान ताच्या मोहिमेव तेण्याक ओतरेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, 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 salvaranzo sorveș tu. Povit, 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 salvaranzo sorveș tu. Sorgani संसार बोलल्या तुझ्या वैभवा. स्वर्गानिक संसार बोलल्या तुझ्या वैभवा. वोच वो स्वर्गी, वोच वो स्वर्गी, वो स्वर्गी, वो स्वर्गी जय जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका सोय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका सोय. वोच वो स्वर्गी, वोच वो स्वर्गी, वो स्वर्गी, वो स्वर्गी जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत.
आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सुसुगवेचे आदी ताणें उडो घेतलो. गदीन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे बेसत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत. पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे बेसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतली. हें म्हज्या उगडासाक करात. आवडताचो गोड परगटोया आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. साराच्या सोडवणारा तुमची सोडवण को. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी गो जिविताचो उंडो आनी की सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारालोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोंवळी बाबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची इमिसाची भेट पळयतल्यांची इमिसाची भेट भेटयल्या तांची आपली पेटिशनां मागणी घातल्यान तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. तुजें दान दिताय बरें करताय तें इमटेपणां करूं नाकाय, सामटेपणां भामटेपणां करूं नाकाय. जें कितें बरें करताय तें 7 पावटी देव तुका भरून ओमतसर तुजो कांसो भरून वतसर दितलो. हें आयज आमी दुनिया देवाचीं उतरां आयकल्यान ह्याच तत्वा प्रमाणे आमी ज्यो जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आदार मागुया. आमच्या बापा, तुजें नांव पवित्र गायो, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या नेण्याक आमी बरो वाशान ओतरेकता तर आमकां तुज्या उद्धारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना.
सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. हो देवाचो पूत आपल्या बऱ्या करुण्यांतल्यान दयाळ्या करुण्यांतल्यान व्हड जालो, श्रेश्ठ जालो. असलें जिवीत जिवंक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. जिवीत तुझे जाऊं दी जिवीत आमचे. सर्वेश्वरान म्हाका बरेपण दाखयलें, ह्या खातीर हांव ताका गायनां गायतां आनी स्तोत्रां सत गितां गावून भोव वर्त्या सर्वेश्वराचें नांव वाखणटां. प्रार्थोया. काकलो चारा बापा, सोडवंटी तेल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय, तशें ह्याच जेवणा वरवीं स्वर्गार तुज्या सासणाच्या सुखांत दयेन आमकां वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून यात, देवाचें बापाचें बरेपण दुसऱ्यांक वांटो तुमकां धाडटा. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत अंतोनी. हे भाग्यवंता 7 हातून भोगतां मोदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपांच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय, त्या तुज्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत
आनी सांवरोन आसलेल्या मोगा पासत जोपेल्या सोवें तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें तेणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारान आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उसारूंक तें उतर गोरचेवंतांचें मागणें आयकूंक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोबें केन्नाच निर्फळ जाली ना पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत दुकान चडफडटेल्या सोबें तुजें काळीज चुरचुरतालें दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक बरयान तुवें जिवे गेले ह्या संवसारान आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वस्त नासली भायर रावून पातोक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगोर तुज्यान रावोन येजो आसलीं धिरावोन ह्या नियाळांनी तुजें मागणें देवा थंय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थन करता कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची बरयान गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक ओडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रींचो धनी जो ह्या संवसारान आसतना एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चोरचोऱ्यांचें जावन आसलें तर त्याच दयाळपणान आनी चोरचोऱ्यांनी उलय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक तुजें एकूच उतर पुरो अशा मागण्यांक फळ मेळूंक उलय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें आमीन. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेश्वर तुजे टाय आसा वस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आनी सात हातूंचे विनवणी चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो.